आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावो येया तुमी स्तुती ताची करो सदा लागी ताचे संगे रावो येया तुमी स्तुती ताची करो सदा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत संवसारी पयले संपूर्ण आमी वचोंक आसा आमचे व्हडले चडोवन आमी पावोंक आसा संवसारी पयले संपूर्ण आमी वचोंक आसा आमचे व्हडले चडोवन आमी पावोंक आसा तायाचा वेळ आयलो भायर सरलो आयलो तायाचा वेळ आयलो भायर सरलो आयलो बेगीन सोमे पावच्या सर्गी राजा बेगीन सोमे पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंते नासता जियोंक आसा भेदभाव नासता सर्वांनी आमी मेळूंक आसा ल्हान व्हड व्हडले चिंते नासता जियोंक आसा मोगान सर मोगान तूं मारून धर जेजूक तूं मोगान सर मोगान तूं मारून धर जेजूक तूं उतरांताची काळजां कंसून दवर उतरांताची काळजां कंसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगे रावो येया तुमी स्तुती ताची करो सदा लागी ताचे संगे रावो येया तुमी स्तुती ताची करो सदा लागी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो एका काळार संवसाराचे जावन आमी जीवन आसतना ह्या संवसारांत ग्रेस काय आपणावंक आमी कशी वर्तल्या पण आज तुमी हांगासर आसा सुम्याच्या पांया तळ कित्याक कसली ग्रेस काय आपणावंक आज आमी ग्रेस्त म्हणयत संवसारी मनशां प्रासड कोण सरस्वतीच्या हातांत आसात आस्त्र्याकाल आसात ती चड ग्रेस्त देखून ही ग्रेस काय आमी जोडिल्ली ती सांबाळूंक आमी सुकल्या तर आमी जोडिल्ली ग्रेस काय हेरां सवय वांटून घेवंक आमी सुकल्या तर देवा लक्षण एकामेका लागच्या बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पतेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच संपाद मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बूक सर आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Somia kalut, Somia kalut, Krista kalut, Krista kalut, Somia kalut. Somia kaluta. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा येशू ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा येशू ख्रिस्ता. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुझ्या सर्गीच्या ध्यानाने तू आमकां भर. ती सर्गीची ग्रेस काय आपणावन जीनभर तुजी सेवा करूंक तू आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. उपदेशक अवस्वर 1 वोल 2 अवस्वर 2 वोल 20:1 तावन 20:6. उपदेशक अवस्वर 1 वोल 2 अवस्वर 2 वोल 20:1 तावन 20:6. उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. कारण जो मनीस जाणवायेन, बुद्वंतकायेन आनी हुशारकायेन वावरला त्या मनशान आपणा कडेन आसा ते सगळे ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडून वचूंक जाय. हेय व्यर्थ आनी एक व्हड अन्याय. कित्याक सूर्यपंदा मनशान कश्टान आनी मिनतीन केल्या सगळ्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो. ताचे सगळे दीस खंती बरीत, ताचें काम एक व्हड त्रास. रातचे लेगून ताच्या मोतीक समाधान ना. हेय व्यर्थ. खावन पिवन आपल्या वावरान सूख भुगचे प्रास चड बरें मनशाक दुसरें कांयच ना. हें देवाच्या हातांतलें म्हूण हांव समजलो. कित्याक ताचे विणे कोणाच्यान
खावंक वा पिवंक जायत. आपणाक मनवण्यांत त्या मनशाक देव जाणवाय, गिन्यान आनी संतोष दिता. पूण पत्क्या विशीं सांगचें तर देव आपणाक मनवल्या मनशाक दिवचें आसा तें एकठांय करूंक आनी ताची रास घालूंक आदेश दिवन ताका नेमता. हें व्यर्थ आनी वाऱ्याचे पाटीक लागप. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. घेऊन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो, दोरीक बराण येता सोडवण तुका वासयता. घेऊन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो, दोरीक बराण येता सोडवण तुका वासयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. धांवून येता सेवक तो संदेशाच्या देवाचो, सर्वांक दिता भरवसो सस्नांच्या जिणेचो. धांवून येता सेवक तो संदेशाच्या देवाचो, सर्वांक दिता भरवसो सस्नांच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. दैवीक मोग दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता, जेजूचे उस्वास चलयता, सर्गीच्या राजा पावयता. दैवीक मोग दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता, जेजूचे उस्वास चलयता, सर्गीच्या राजा पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषांतल्या दोताची, वर्णूंक कोणा जायत ती सोबाय ताच्या उतराची. कोलोसेकारांक पत्र अध्याय 3 ओळ 1 ते 11. Colossians chapter 3 verse 1 to 11. क्रिस्त सांगता, जर तुम्ही जीवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्या बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिया. कित्याक तुमी मेल्यात, तुमची जिणी क्रिस्त सवें देवा थंय लिपोवन आसा. आमचें जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात. ह्या पासून तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारीक खुशालायो ओडण्यो उमटून काडा. व्यभिचार, अनिस्कलपण, कामाचार, खोटो ओडण्यो आनी अपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा तुमी पयस करा. असल्या वायटांक लागून देवाचो क्रोध देंवता. एक काळार असल्या आतुरायांनी तुमकां वेडो घाल्लो आनी ह्या खोट्या ओडण्यां प्रमाणे तुमी जिवन आसल्यात. पूण आतां राग, क्रोध, खरी मस्त, निश्कुचार आनी गाळी सोवे हे सगळे तुमी पयस करा. एकामेकाक फटयनाकात. पोरण्या सैंबाक ताच्या कर्तुवां समेत पाठ कर नवे सैंब तुमी नेसल्यात. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सरक्याक तुमकां हाडता पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवीन करीत आसा. ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव, सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातलेले, अनागरीक, सिथियान,
गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद ना क्रिस्त ससकटांक क्रिस्त ससकड देवाचे उतर हे देवाचे उपकार Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. तुझ सर्वाज्ञा भक्ती निया तुझे सनियमा पूर्वे नमका तुझे सरूपादेश औते पाकेता सौम्या सोमोरता. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुमका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 आणि वळ 13 ते 21 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 12 verses 13 to 21. एक गुरेस्त पिशाची वपार. तो जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे करून दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. उपरांत तांकां ताणें सांगलें पळया सर तरांच्या आपस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. उपरांत जेजून तांकां ही वपार सांगली. एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक फावटी उदंड पीक जालें. तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो हांव कितें करूं. म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका स्वाद पावना. शेकी तो म्हणालो हांव एक करता म्हजीं कोठारां मोण घालता आनी व्हड्ड करून बांदता. सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरता. उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा अदृश्टवन मनशा साबार वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सावकासाय घे खा पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयच्या रातीं तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो. असली गत मनीत आपणाक सद्दिरवी पुंजयतल्याची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. सर्गींची ग्रेसकाय जोडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमच्या सिया गांवांत आमच्या समाजांत एक 30-40 वर्सां पयलीं आमी फाटीं गेल्यार आमच्या कुटुंबांनी सकड आमी सांगत आसतल्या मालगाडी धरली भुरगीं धरलीं ल्हानशा घरा तरी ल्हानशा जाग्यार तरी सांगाताची येतली. पूण क्रमेण कितें जालें खोणगेकलो भावडो पावलो मंगळुरांतल्यान बंबय शहराक आनी हांगा जोडच्या प्रास थंय चड जोडूंक जाता. हांगा कामावच्या प्रास चड थंय कामावंक जाता. देखून हांगाच्या हांकां बॉम्बे आपण व्हरून गेलो आनी सांगा लागलो बंबय सर्ग म्हणून. आतां बंबय जायती वर्सां काम केल्ल्या उपरांत कोण घेतलो भावडो पावलो घालपाक दुबय. आनी तो म्हणालो बंबय मेळचे चिल्ला रे कास दुबय मेळटात नोट. देखून
मुंबईकारांक सगळ्यांक दुबय आपण वन गेलो. आतां दुबय 12 वर्सां थंय काम केल्ल्या उपरांत तांच्या पैकी एकलो पावलो खंय अमेरिका या कॅनडा या UK या ऑस्ट्रेलिया. हांगाचें घालें दुबयचें. थंयचे पळय डॉलर, हांगा पळय दिराम्स. $1 म्हळ्यार कितले गी दिराम्स, 1 दिराम म्हळ्यार कितले गी रुपय. अशें म्हणून सक्कट गांव सोडून खंय गेल्यात, परव गांवाक गेल्यात या विदेशाक गेल्यात. तसल्यांक देवाचें उतार कितें सांगता ही घडी आयकुया. जाकोबाच्या पत्रांत 4 आनी 13 आनी 14, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13-14 कितें सांगता. जावं पुरो आतां आमी गांवांत आसा, पूण हें उतार आमकां पयलें मेळिल्लें जाल्यार आमकां समजा तें. देखून ऐका, आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतेल्या, फलाण्या शहराक आमी वेतेल्या. एक वर्सभर आमी थंय रावतेल्या. 1 वर्स काम केल्या पुरो, हांगा 10 वर्सां करच्या बदलाक थंयसर आमी काम करतल्या, वावुरतल्या. आनी व्यापार करून दूड पुंजयतल्या. अशें म्हणटल्या न्हू. ऐका, फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें, थोडोस काळ दिश्टी पडचे. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुजी म्हजी मनशाची जिणी म्हळ्यार थोडोस काळ दिश्टी पडचे. आनी उपरांत मायाक जावचे. दवरे बरी. असा 12 जाणांक हें कळीत ना. 2 दिसां पयलें सांगा, आमच्या चवथी वयर एक्सिडेंट जालें. ताजो व्हिडियो म्हाका एका हिंदू भावानी धाडलो, भाव एंड्रूनी धाडलो. ताज्या पयलीं आमच्यांक आमचे थोडे धांवले आनी ते ऑन द स्पॉट पळोवन येयले. एकार इशीन धांवन तिशीन येतले आनी एकार तिशीन धांवन इशीन येतले. चिंतलां गे तांणी. दोनी खारां थंय एकामेका मुखामुखी जावन एक्सिडेंट जाता म्हणून. आनी खारां पिटो जातात. खारांत असल्यांक घाई जातात. आस्पत्रेंत वचचें पडटा. थंयसर वचून पयशे खर्चिचे पडटा. हें खार रिपेर करचें पडटा. आमी चिंतलां गी. आनी एका घडये कितें जातलें म्हणल्यार तुका म्हाका आमकां कळीत आसा. एक मनशाचें जिवीत दुवरे बरी, थोडो काळ कितें जाता, दिश्टी पडटा. आनी उपरांत मायेक जावचे दुवरे बरी ती. थोडो काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायेक जावचे दुवरे बरी ती. पूण आज आमी अशें जियेता गी संवसारांत तांगा आमी शाश्वीत म्हणल्यार बरी. हे घडी आमच्या फुडें आसा का आमी आयडिया. 2001 इसवेंत जपानांत सुनामी आयली वय. तुमी पळयल्यात गी व्हिडियो. ती सुनामी आयली, दर्याची येदी व्हडली लारां येवन बोटी लोटून गेल्यो, खारां लोटून गेली, कितें व्हडली बिल्डिंगां लोटून गेली. मात्र न्ही कितें मनशांनी उबारलेलें सक्कड धर्निसामां केलें. खंय गेली गिरेस्तकाय मनशाची, खंय गेली मनशाची गिरेस्तकाय. आयले वार तें विमान पडलें अहमदाबादांत. त्या विमानाचें मोल कितलें म्हणलें चिंतून पळया. तेव्हा विमानार पयन करतल्यांनी वेल्ली आनी विमानार आसली ती लागेज कसली म्हणलें एक उडास करा. ती सोड्या, विमान सोड्या, लगेज सोड्या. त्या विमानार कितलो 260 आनी 7 लोक आसलो. कसली येवजण घालून खंय सर्ती वेतली पळया. अवचित कितें जालें. ना विमान उरलें, ना विमानांत असल्यो वस्तू उरल्यो, ना विमानांत असले मनीस उरले. सक्कड गोबर जावन गेले. जाल्यार मनीस चिंता तें तांकां आमकां न्ही. तांकां जाल्यार आमकां जाता. त्या तांच्या घरा उजो पेटला तर आमच्या घरा पेटता. तो पिडेस्त जाल्यार हांव पिडेस्त जाता. तो मेला हांव काय मरताय. मनशाची चिंता पळया. तुका शुभ वर्तमानांत वयर बरयलें ना. लुकाचो शुभ वर्तमान 12 आनी 13 तावन 21 पर्यंत वयर कितें बरयलां. एक ग्रेस्त पिशाची ओपार पिशो. आनी तोय कोण ग्रेस्त मनीस. आतां हांगा कोणी ग्रेस्त असल्यार म्हाका दुरसां नाकात. तुमी तुमच्यांतल्या चिंता जाल्यार म्हाका कितें उणें आसा, आस्त आसा, बदीक आसा, बिल्डींग आसा, व्यापार आसा, बिजनेस आसा म्हणून कोणी हांगा बसून चिंता जाल्यार हांव व्हडलो बिजनेसमॅन म्हणून चिंता जाल्यार म्हाका दुरसां नाकात.
कित्याक देवाचे उतार अशें सांगता एका ग्रेस्त क्रेस्त पिशाची ओपार पिशाची ओपार खंय म्हळ्यार कोण आपल्या ग्रेस्कायेचेर ओनवंची येता तो पिसो ग्रेस्कायस सक्कड सगळें म्हणून चिंतून ग्रेस्काय खातीर ग्रेस्काय आपणावन जी येता तो मनीस पिसो म्हणटा देवाचे उतार आनी बरें कन्न ही ओपार जेजून दिली हांवें दिवना कितें म्हणटा जेजू तवळ सोम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिव आतां हां पळय आस्त आस्त तुजी आस्त ती तुज्या ग्रेस्कायसो एक वांटो जागे आशिल्ल्यांक ग्रेस्त मनशांक कितलो आसल्या पावना आनी काणगेची आनी काणगेची दुबळ्या धाकट्यांक लुटून काणगेची नाजाल्यार तांकां गुंडाक दान्न गुंडाक करना बेस्टोन काणगेचे नाजाल्यार तांकां जेशी मान काणगेची पूण तुजो जागो तुजी आस्त म्हण चिंता जाल्यार ग्रेस्काय म्हण चिंता जाल्यार मागीर आयको मेळटलें तुजे सांगता आयला गे तो वेता गे तो रावता गे तो एकलो म्हणालो खंय हांव इतलो ग्रेस्त गी कितलेय पयशे दिवन हांव तुका काण घेता म्हणून एक जागो जाग्यान म्हळ्यार एकच एक पयसो दिनासतना तुका हांव काण घेता म्हणाले ग्रेस्त मनीस म्हणटात इतले पयशे जाल्यार हांव दिता आनी तुका हांव काण घेता म्हणून जागो म्हणालो एकच एक पयसो दिनासतना तुका हांव काण घेता निमाणे आमी वसाचे खंय सर वयर कितले मार्बल घालून दित या कितें ग्रायनायट घालून दित पोंदाक कितें आसा कूड आमची जाता धोळू माते तोरो केत्या जळटा पोंडार वाती कूड आमची जाता धोळू माते तर केत्या जळतात पोंडार वाती मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखतीत मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखतीत पाट कर या संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींच देवातय सर्गीच्या बापातय लागींच देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सो एकलो जेजूस अशें येता आनी कितें म्हणटा मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिव आज आस्तीच्या हाजेर कितले तक्रार कितले झगडी कितले लढाई ल्हान आसतना भुरगीं ल्हान आसतना बाबा बाये बंगारा पुत्ता बाळा राजा सगळ्यांचे खाजार जावं दी आस्ती खातीर जाग्या खातीर हांगा बसून आसात न्ही तुमी तुमकां कळीत आसा न्ही फॉर्जरी करणगी मेल्ल्या बापायचे कितें बोटांची आजची काणगी कितल्यो केजी नात सगळे म्हाका मेळचे म्हणून एकल्यान साप नावन हेरांक कांयच मेळना अशें केल्ल्यो कितल्यो केजी जायची आज कितल्यो कोर्तीन केजी आसा जाग्याच्यो आनी मरता पर्यंत सगळीं मरोन वेता पर्यंत ती इत्यार्थ जायना आनी ती कोणाकच मेळना मागीर सरकाराक वेता आमच्या मंगळुरान तुमी हें तेन्ना वेता ती केशीन तशें दिसलाय आनी पळया कितल्यो जागे थंय पणगील पडल्यात कित्याक ते पणगील पडल्यात मंगळूर शहरा भितर जायते जागे पणगील आसात कित्याक तो जागो खाणगेक वचून पळया न्ही कित्याक कोर्टीन केस आसा जाग्यांचे तक्रार जाग्या खातीर कितली झगडीं जाता लढाई जाता मागीर खुनी जाता हांगा एकलो येवन म्हणटा आनी जेजून कितें जाप दिली वय वय हांव करून दिता हांव समा करून दिता म्हणालो जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मध्ये न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला जेजू तुजो जागो वांटो करून दिवंक घेवंक ना
जेजू ह्या संवसाराक तुजो आनी म्हजो आमचो वांटो विंगड करून दिवंक येवंक ना. देखून तो म्हणटा कितें म्हणालो जेजू इश्टा इश्टा तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला. तुमचो जागो वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. उपरांत तांकां ताणें सांगलें बदला वांटो करून दिवच्या बदलाक तो तांकां सत्राय दिता. पडो जायत्यो सत्राय आमकां बाबा रिक्षानान दिल्यो न्ही. तो जागो निती प्रकार जेजू संवसारांत वांटे करून दिवच्या बदलाक जेजू तांकां सत्राय दिता. कितें ती सत्राय पळया सर्व तरांच्या अपस्वार्थांतावन अलग रावूंक सत्राय केया. आपस्वार्थ आपस्वार्थ म्हळ्यार आशा. स्वताच्या आशेतावन अलग रावूंक सत्राय केया. वडण्यातावन आपस्वार्थातावन. आता स्वार्थ म्हळ्यार कितें. स्वार्थ म्हळ्यार म्हाका मेळ्ळ्या पुरो तुका मेळोवन दिया मेळना वचून म्हाका पडोवन वचून. आपणाचें मात चिंतचें. आपणाचो हुस्को हेरांचो हुस्को ना. हेरां आसोवन दीत वचोन दी मरोवन दीत. हेरां जेवून दीत या जेवी नासतना रावून दीत. हांव वेता आनी बाका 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 करून खाता. आपस्वार्थ म्हळ्यार ग्रीडीनेस म्हणटा आमी इंग्लिशान. ग्रीड आश कितें म्हण आरोवची पुरोवची आनी कितें दवरून घेवची. ती दवरली तशेंच आसता. पाड जाल्यार व्हडली हरोंक दिवची नाका. बदलाक आयल्या वेळार हांव खाता हेरांक कितें दिता. आमी दोशी जाता म्हणल्यार चिंता आपणा. देखून जेजू म्हणटा सर तराच्या अपस्वार्थांतावन अलग रावूंक सत्राय केया. अलग रावूंक सत्राय घेया. ती आशा नाका. कित्याक मनीस कितलोय क्रेस्त जावयेत पूण ताची आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. तुजी आस्त बदी तुजी ग्रेस्काय तुजो दुडू तुजी जाणवाय तुजी पदवी तुजो अधिकार तुजें नांव तुजें जीवन जायना. देखून हें सत कळी जाल्या नंतर देवाच्या उतरा मुखांतर हें मात न्ही 100 वर्सां पयलें तें खातीर हांवें केलें. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा. देखून आज आमकां संवसारिया असली संवसारी आशा दवरून आमी जियेता ओंगी. जियेता जाल्यार जेजून म्हळें तुजी ग्रेस्काय तुजें जीवन जायना. तुजो दुडू तुजें जीवन जायना. तुवें आरोवन दवरलें पुरोवन दवरलें हाडून दवरलें पुराय दास्तान केल्लें तुजें जीवन जायना. देखून बरी एक ओपार दिता जेजू मुखार. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली समजावच्या खातीर. हांव सीधा सांगलें तांकां समजना देखून तांकां कळच्या खातीर जेजून एक ओपार तांकां सांगली. कितें ती. एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक पोवटी उदंड पीक जालें. थोडे परी दुबळे आसले. पोरच्या पोर आमच्या मंगळुरांत एक गडीत घडला तुमी जाणात गी. ताका धरला तो 200 करोडांचो मालक खंय. तें घर दाखयलें घरा भितर कितें भार दाखयलें घरा भितर वस्तू दाखयल्यो घरा भितर आनी कितें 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 दाखयलें. आनी ताची गल्ली एक मुदीत कितली करोडांची खंय. आनी त्या भावाविशांत आमच्या क्रिस्तांव भावाविशांत ताची आदली जी न्ही 2016 इसवी पर्यंत दिसता. तो काल दुसरें केलें फातर कल्पनेचें फातर हें पळय वयसून काय म्हणटात कॉन्ट्रॅक्टराचें काम करनासलो. पूण आज घुसपुटी. पण त्या ग्रेस्काय बरी त्या ग्रेस्कान ताका खंय पावयला म्हण सगळें आमच्या समाजाक कळीत आसा. कशी ताणें आपणायलें म्हणलें तुमी आयकलां ना पुरो माध्यमांत. हांगा जेजू म्हणटा एक ग्रेस्त मनशाच्या भुंयत एक पोवटी उदंड पीक जालें. बंपर क्रॉप म्हणटात. त्या जाळात तुजे दोळे त्या आजेत पिकाचेर मात दुसरे कोणी दिसना तुका. लॉटरी उठल्यो तुजे दोळे ते आजेरत लॉटरीचेर दुसरे दिसनात. पयलें कावन्सिलिंगाक हांव बसताना कितले जाणां म्हळें म्हजो भाव लाखांनी करोडांनी जोडटा फादर थंय गल्फांत. पूण आमकां एक पयसो दिना
हे आमच्या भुरग्यांक शिकपाक इल्लो आधार दिना. ह्या आमच्या भुरगीं आतां शिकल्यांत ताच्या कंपनींत एक काम दी म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक तो काम कुद्द भाव. ती रडटलीं दोगां म्हजीं चेडवां भुरगीं कोणी ना तांकां घोव सरला. म्हजो धैर्य येदो व्हडलो बिझनेसमॅन. आनी थंय हांव दुबय रित्री गेल्या वेळार गेलो हांव तेजें सगळें तें पुराय सगळी फॅक्टरी धरलें सगळें ऑफीस धरलें बेजार करून गेलो हांव ताज्या पयलीं म्हाका कळीत आसा. पळय न्ही तुजे कडेन तुजी ग्रेस काय सरता सरतना तुजो हंकार तुजो कितें म्हणटात दाळबार सरता. देखून तें कंतार हांवें केल्लें. एक दीस तुका कळटा ओ देव तुका ह्या संवसारा ओ देव तुका म्हज्या घरा ओ देव तुका कारबारा ओ देव तुका दळबारा आ देव आ देव आ देव. देखून बंपर क्रॉप यथेश्ट कितें जाता पीक जालें. पीक जाता उदंड पीक. तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हळ्यार न्ही दुडू पळयतना म्हणटात न्ही कन्नडान ते सांगणी आसा हाना नोडिदरे हेना बाय बिडतदे म्हणून. हाना नोडिदरे हेना बाय बिडतदे. हंगाय उदंड पीक जाल्ल्या उपरांत ताजी दिश्ट त्या पिकाचेर त्या दुडवाचेर त्या ग्रेस्काचेर त्या आस्तीचेर त्या ताज्या वहिवाटाचेर. आतां येवपार मात्र न्ही वास्तवीक रितीनी पळया संवसारांत कितें जाता. दीस आनी रात बायल नाका. हांवें सांगलें न्ही तुमकां हांव बॉम्बे एका फिरकेच्या रेती दिताना ती आयिल्ली म्हणजे सरशी लिल्ली बायो कावन्सिलिंगाक. सकाळीं बसलो म्हणाली सगळी खबर काडटना गोवाक फॅक्टरी आसा तो सकाळीं 5 गेल्यार राती 12-11 वरार येता 11 वरां 12 वरार. हांवें सांगलें तूं भागी लिल्ली बाये गोवाक आसता आसा ग्रेस खंय आसा फॅक्टरी आसा हें आसा बरो रावंक तुमकां बरो बंगलो आसा. कालें भागी फादर हांव उठच्या पयलें तो येता हांव न्हिदल्या उपरांत तो फाटीं येता ताका पळयनासतना सुमार वर्सां जालीं खंय. कलिगत पळया असली अवस्था. म्हळ्यार तुज्या बिझनेसान तूं बिजी जाता ना भाव भयणी बायल ना भुरगीं नात. देखून तूं बायल विंगड जाता भुरगीं विंगड जाता भुरगीं अलग जातात मात न्ही वांगट्या वाटेक येतात. देखून हाकाय उदंड पीक जाता ना हाजी दिश्ट त्या पिकाचेर. आनी तो म्हणटा हांव आतां कितें करूं. उजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. इतलें पीक दास्तान करूंक जागो ना. ल्हान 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 कितें आसलीं ताजी कोठारां आसलीं. देखून तो कितें म्हणटा शेकी तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोड घालता आनी वडकन बांदता. न्ही पयलें ल्हान ल्हान कोठारां आसलीं न्ही. आतां पुरो लॉजिस्टिक्स पळया तुमी पळय एक आंगड सुरू केल्ले मनीस ल्हानशा गुडांगडीन तितून पोंदा इल्ले इल्ले बरणेंत दवरता वय मू. तो व्हड जाताना थंय जागो पावनातल्या वेळार ताका आनी एक आसता काले म्हणटात. तुमी थोडे फावटी बाजाराक गेल्या वेळार ते उंतले इत्त कांत करपे म्हणून भायर वचून खंय घेता हाडले ना ते. गो डावन या दे वील गो डावन एंड ब्रिंग. गो डावन म्हळ्यार कितें थंय सेलरांत थंय बेजमेंटांत थंय पोंदा कितें केलां दास्तान केलां. गो डावन म्हळ्यार अर्थ तो म्हजी कोठार हांव मोड घालता आनी वडकन बांदता. सगळें म्हजें पीक. आतां हें मात्र न्ही पळया न्ही खंयचेय बिझनेस तूं सुरू कर. ल्हानशे एका गुडांत कुंगडां बसलीं म्हणून कुंगडां पिलां तांत्या काडून पिलां काडलीं त्या गुडांत सारकें जावन व्हडलो गूड बांदिना ते. व्हडलो गूड वचून मागीर आनीक व्हडलें काले म्हणटात पोल्ट्री जायना. एका पोल्ट्रीन चड जाता आनी 2 पोल्ट्री 10 पोल्ट्री जातात की ना. दुकरां बसल्या रे गोरवां बसल्या रे कुंगडां बसल्या रे भुरग्यांक बसल्या भुरगीं उणी जाल्यां आनी घरां व्हडलीं जाल्यां.
हांगा दुकरां पेलां कुंकडां पेलां आनी घालें हें सुन्या पेलां व्हड सट जाताना आमचें हें व्हड जाल्यार व्हड न्ही पूण आतां कितें जालां म्हळ्यार भुरगीं एक या दोन पूण आमच्या घरां मात्र आमकां लेख दिवंक पडटलें वडोल भावान सांगलां आमच्या घरां उलयतलीं कदेलां उलयतलें म्हणून हांगा उलयतलो मायक उलयतलो म्हणून सांगलां मू वटकान कित्याक बांदता सगळें म्हजें पीक सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका चडशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा 6 वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा आज कितल्यो FD 2 कितले अकावंटांत कितलो बॅलन्स 2 आज जायतलो कशें चिंता इतलीं वर्सां काम कर इतलें बिझनेस कर आतां मरता पर्यंत म्हाका जाय तितलें आसा तशें दास्तान केल्ले 6 जाण आसात आनी हें दास्तान केल्लें एकच एक पयसो तांकां खावंक मेळनासतना मेल्ले आसात गेल्ले आसात आनी अशें म्हणटा कितें म्हणटा पळया अदृश्टवंत लकी फेलो लकी मॅन कितल्या जाणांक पळोवन तुमी म्हळा कोण अदृश्टवंत मनीस घर आसा जागो आसा कार आसा आनी सगळें बिझनेस आसा म्हणून अवचित कितें जावंक आसा म्हणलें हांवें सांगलें न्ही एक सुनामी आयल्या पुरो एक भुंय कंपनी आयल्या पुरो त्या म्यानमारांत भुंय कंपनी आयिल्ली पळयल्या म्हणटा तुमी व्हडल्यो बिल्डिंगां वयर आसलीं स्विमींग पूल आसात कितें जाल्यात सकला आयल्यात बाबा डेनिसान काल म्हाका व्हिडिओ धाडला सावदींत तें जायंट व्हील म्हणलें आसता पळय जायंट व्हील तशें तुका वयर व्हरता आनी सकला हाडटा तूं वयर व्हरता सकला हाडटा ताप्प करून मोडून सकला पडल्या सगळीं वय आनी बोंब मारतात वचून उरल्यार भीक मागून खाता म्हणून प्लेन क्रॅशान वांसून उरल्यार भीक मागोवन खाता रेल एक्सिडेंटान वांसून उरल्यार भीक मागोवन खाता म्हणून पळया न्ही एक अवघड एक कितें पिडा आयल्यार पुरो तुका खंय तावन खंय हाण सोडटा खंय हाण पावयता पळया ओ अशें चिंता हांव अशें करता तशें करता कशें करता दास्तान केल्लें जायतें आसा चौकसाय गे आराम से रिटायर्ड लायफ देखून तो 6 जाण रिटायर्ड लायफ सकाळीं वॉकिंग आनी घरा बसून रिटायर्ड म्हणून पुसल्या कडेन म्हणून वास का गम्मत मार कित्याक जाय तितलें आसा दास्तान केल्लें जायतें आसा खा पिये आनी गम्मत मार पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो कोणाच्या हातांत आसा की तुजो जीव सांगा आमचो जीव आमच्या हातांत आसा आमी कितलेंय चिंतू पुरो हांव जोडटां हांव बसून खाता म्हणून पूण देवान म्हळें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव येवच्या वर्सा न्ही देवान येवच्या वर्सा म्हणूना येवच्या म्हयन्यांत म्हणूना देखून एका म्हज्या शिकोवण्यांत सांगलें न्ही गे ह्या फुडा एक सेकंड गी एक मिनट गी एक वर गी एक दीस गी एक हप्तो गी एक म्हयनो गी एक वर्स गी हांव कितले दीस या कितले म्हयने कितले वर्सां जियेता म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळीत आसा हेत्त पिशा म्हणालो कोण मनीस म्हणना मनशाक मनशान एकल्याक पळोवन ओ म्हाकाय तशेंच करूंक जाय म्हाकाय जोडूंक जाय म्हाकाय घर बांदूंक जाय म्हाकाय दास्तान करूंक जाय म्हाकाय आपणावंक जाय पण देव म्हणटा हेत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा हांवें दिल्लो तो जीव तुज्या कडेन तो हांव पाटी घेवचो आसा विसारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो असली गत म्हणयेत आपणाक दिरवी पुजयतल्या हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां न्ही गोंयांत जाल्लें तें घडीत 2012-20 तांणी लोकांत दवरलो दुडू भांगार आनी घालें तांच्या जाग्याचे पळय डॉक्युमेंट्स कॅश दवरले हांकां कळीत नासतना बँका कळीत नासतना आनी 2022 बरगांवांत ते आयिल्ले आवय बापायची आस्त व्हरूंक
दुडू आसलो कितले की लाख कॅश आशिल्ले की पूण 2016 इसव्यांत कितें जाल्लें नोट बॅन जाल्ले वय मू पयलींच्या नोटांक काय कागदाचें तुझ्या न्यूज पेपरार जाल्यार इल्लें मोल आसा किल्या लेकार 1 किलो न्यूज पेपर दिल्यार तुका 7-8 रुपये मेळूंक पुरो पूण ये तुवें खाट खाट व्हरून न्हू थंय गुजरी किकल्यार एक्की पयसो ना सगळें गेलें तुवें दास्तान केल्लो माल कोण आसूं जातलो असा भाजन आवय बापायनी दास्तान केलां आपल्या भुरग्यां खातीर आनी भुरगीं आज तुमी दास्तान केल्ल्या वरवीं ते आडवाटेक गेल्यात हांवें तुमकां सांगलें हांव कुवेट रितेतून गेल्या वेळार तो भाऊ कॅरल मातायस म्हणून ताका 3 जाण चेरके व्हडलो बिझनेसमॅन ताच्या घरा म्हाका आपोवन व्हेलें मागणें जावन जेवण जालें ताणें म्हाका उक्त्यान सांगलें ताच्या भुरग्यां मुखार सांगलें उतार म्हाका ते 1 जाण चेरके तांकां कितलें शिकोवंक आसा शिकयता फादर पूण तांच्या खातीर एकच एक दुडू हांव पुंजोवन दवरिना फादर तांकां शिकयल्ल्या उपरांत तांच्या पांयार तांणीच उबें रावत जाय तांणीच गोळी जाय तांणीच जोडी जाय तांणीच तांकां सांबाळीत जाय म्हणाल शिवराम काರಂತನ್ कितें म्हणा ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಆಸ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಇಡಬೇಡಿ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನೇ ನಿಮ್ಮ ಆಸ್ತಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಆಸ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಇಡಬೇಡಿ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನೇ ನಿಮ್ಮ ಆಸ್ತಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ आज आवय बापायन भुरग्यांक जल्म दिला पूण ती भुरगीं आवय बापायक सांबाळून आसात गे पळोवन आसात गे कितल्यो केसी आमी पळयता आवय बापाय आसात आश्रयांत ना जाल्यार तांकां दवरला विंगड खंय एका कुडांत गी भाड्याच्या घरा गी पूण आवय बापाय कितलो आपल्या भुरग्यांचो हुस्को घेतात हांगा म्हणजे शिकोवण्यांत आवय बापायक मान दी म्हणल्यार शिकोवण्यांत एक दाखलो दिवचो आसा आश्रयांत आसली आवय मोरणाच्या तणेर आसा आपल्या पुताक आपोवंक धाडटा मरच्या पयलें ताका म्हाका मेळाचें पळयचें ताचे कडेन उलयचें म्हूण पूत येता कितें जालें मम्मी कितें जाय तुका न्ही पुता आतां म्हजे थोडींच वरां थोडेच दीस हांव मेल्ल्या उपरांत ह्या आश्रयांत सारकी फॅनां नात पुता सारकी न्हिदोवंक खाट्यो नात पुता जेवंक बऱ्यो वाटल्यो नात पुता गोश्ट्यो नात ह्या आश्रयाक कितें जाय तें सक्कड हाण घाल पुता म्हणटना आनी कित्याक मम्मी तुजे दीस जाले आनी थोडे दीस सांबाळ आशिल्ल्यांत आनी कित्याक आवय म्हणाली म्हाका म्हजी खंत न्ही पुता तुजीं भुरगीं तुका आंगान दवरतना तुका म्हजी खंत येवची नाका पुता म्हणाली तुजीं भुरगीं तुका आंगाण दवरतना म्हाका आयिल्ली गत तुका येवची नाका कित्याक थोडे हांव दाखले दिता म्हळ्यार ना जाल्यार आतांच्या काळाच्या मनशांक तें नटवाना रिगाना भितर तितलीं धारून जाल्यांत भुरगीं कठोर जाल्यात आवय बापायनी शिकयलां खंय पावल्यांत गांव सोडून परगांवाक परगांव सोडून आनी खंयच्या विदेशाक देखून जेजून बेश्टें म्हणूंक ना जेरुसलेमाच्या स्त्रियानो म्हजे पासत तुमी रडा नाकात रडा तुमी तुमच्या म्हजे पासो तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचेच पासो म्हजे पासो तुमी रडा नाका रडा तुमी तुमचेच पासो रोधान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा रोधान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा जावय बापायनो ही सुकर नाकात मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें सर्गींची ग्रेस काय तुमी आपणाया तुमच्या भुरग्यांक आपणावंक वाट दाखया संवसारची ग्रेस कांय नाका भुरग्यांनी जोडीचंय भुरग्यांनी तुमकां संवसार भोंवडयचंय संवसार दाखयचंय
मागे 300 भुरगीं तुमकां तुमच्या हाता पांय बोळ आसतना तुमकां संवसार भोंवडयतालीं तुमच्या हात पांय पडटना तुमकां पळोवंक ती येवची नात आतां जाल्यार परगांवांत आसलीं भुरगीं तीं गांवांक येनात गांवांत असल्या आवय बापायक विजा धाडटात 1 म्हयन्याची 3 म्हयन्यांची आनी संवसार भोंवडयतात आनी तांकां टिकेट काडून पाटीन धाडटात कित्याक हांव दुबय रेतीर दिवंक गेल्या वेळार पाटी येताना तुमची रेत्रेक आयली म्हणाली हळे पप्पा मम्मी आयिल्लीं आसा तर रजेर पाटी येताना तांकां तिका सांगात दिया फादर प्रायवंतां ती बस फॅमसर तें कोणी तरी आपोवंक व्हरूंक घेतली म्हणून जायत म्हणून हांव तांच्या सांगता म्हजीच काच्या आवय बापाय म्हणल्यार बरें तांची जतन घेवंक लागलो मागीर ड्युटी फ्रीन येताना म्हणाली न्ही गांवाक येताना कितें म्हणे ओरिजीन काल व्हरूंक जाय तुमकां न्ही कितें पयशे दिल्यात ह्या पयशांक कितें मेळटा इल्लें तरी ओरिजीन म्हणटना काल व्हरूंक जाय तुमकां ती म्हळ्यार आरब्यांची बिकना खंय आरब्यांची बिकना म्हणटा म्हाका समजना न्ही फादर ती आसात न्ही सोलतात आनी खातात आमी बिकना सोलून केल्ल्या बरी ओ पिस्ता गी पिस्ता भुरग्यांनी पळया न्ही हाडलें तांकां आनी धाडलें तांकां आनी मुखार कितें जावंक आसा बाबा मुखले दीस हाज्या पयलेंच तिमोथेन पयलें सांगलां तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत बस 3 वळी एकतावन ऐका जायतें आसा सांगू ही शिकोवन कांय 3 वरां दिवेत तितली शिकोवन आसा इतलें सदांच उगडां आसता इतलें सदांच तुमी उगडां आसता वरा शेवटीच्या काळार ह्या शेवटीच्या काळार विशेष कश्ट आनी अडचणेचे दीस येतले तवळ मनीस जातले स्वार्थी ऐका मनीस जातले स्वार्थी जाल्यात आवयचें पडोवन वचोंक ना बापायचें पडोवन वचोंक ना भावा भयणीचें पडोवन वचोंक कोणाचेंच पडोवन वचोंक ना तांकां मनीस जातले स्वार्थी आनी दुडवाक लबदल्ले गर्वी दुडवाक लाभताले दुडवाक लाभताना मागीर गर्व आपशंत गर्वी हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले दुडू आसतना हेरांची निंदा करतले उठ रे बस रे कर रे आज पळयानी दुडू आसले दुडू नातले हात बांदून दानी फाडले दानी मलपे दानी पोपे दानी दुडू आसले भलामे तुमकां बिटी धर नाल्ली मनीस जातले हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले आवय बापायक आविदेय जावन तसा तुमच्या दोळ्या मुखार आवयचें आयकनात बापायचें आयकनात कोणाचें आयकनात ह्या दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल जावन तसा न्ही तूं आवय नाका बापाय नाका म्हाका तो जाय म्हणून आवय बापायक आविदेय अनउपकारी अधर्मी नाका धर्म ना तांकां देव ना तांकां आतांच्या शिकल्या तुमच्या भुरग्यांक मागणी आसा गिरजार आसा की तांकां मेडिकल चेकअप हर एका म्हयन्याक जाल्यार येतात एक आत्मीक कितें म्हणटात ती चेकअप म्हयन्याक न्ही वर्साक न्ही 5 वर्सां एपटी म्हण करूंक ती येतात गी एक दीस येतालो वाटेर पडटाना अंतुळणार पडटाना तांची भुरगीं तांकां सोडून आनी खंय पयस वेताना मुखारी आसा आनीक आसा अविदेय अनुपकारी मोग मायपास नातलेली आतां तांकां मोग तांच्या आजो खंयच्या मोबायलाचो मात आवयचो मोग ना बापायचो मोग ना मोग मायपास नातलेली असमाधानी कशें आसचें समाधान मोग आसल्यार मा समाधान एकवट आसल्यार मा समाधान एकामेकाचो हुस्को आसल्यार मा समाधान एकामेकाच्या गरजान पावल्यार मा समाधान ती जावन आसा ग्रेस काय आत्मीक ग्रेस काय मागीर हांव तुमकां दाखोवन दिता हांगा असमाधानी तांकां समाधान ना देखून हेरांचें समाधान पाड करतली निष्कुचारी बास्कळ हरामी आणि सर्व बरेपणाचे विरोधी हरामी हंकारी गरवी मस्त आसा थंय मुखार देखून स पाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक आनी 21वी वळ कितें म्हणटा
असली गत म्हणयेत असली गत म्हणयेत आपणाक सदेरवी पुजयतल्याची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची देवा हुजीर देवा सवें ग्रेस्त जावन नातलेल्याची गत ही भावा भयणीनो. आज कित्याक ही 17 म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां ही ग्रेस काय देवान दाखोवन दिल्या, मात्र न्ही ती जोडूंक आमकां वाटूक केल्या आनी आमी जायत्यांनी जोडून घेतल्या. घालच्या शिकवण्यान ते सांगलें फाटीं वचा नाकात, संवसार कसो आसूं दी. एक दीस तुमच्या दोळ्या म्हाका वडोली भावान सांगलें न्ही की कोरोना आयलें आनी जायत्यांक कोरोटान व्हरून गेलें, पण देवाच्या एकवटांत आसलेल्यांक देवान कोरोटान व्हरूंक सोडूंक ना. बरो दाखलो दिलो. वेचीक पूत नासान वेतलो, बापाय सो आसलो बचाव जालो. तिकडे ग्रेस्त मनशांक 17 जाकोबाच्या पत्रांत 5 वळी 1 ते 6 ऐका. वयर कितें बरयलां? जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 6 वयर कितें बरयलां? ग्रेस्तांक 17. आतां ग्रेस्तांक 17 संवसारी रितीन कोण ग्रेस्त आसा तांकां 17 कसली 17 ऐका. आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतार सांगता. एक उतार हांव सांगता. तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरा खातीर तुमी रडसय. अनवरा ग्रेस्तां वयर येतात अनवरा म्हणटा देवाचे उतार. कसले अनवार? बिझनेसान अनवार जावंक पुरो, ह्या तुज्या पैनार अनवार जावंक पुरो, तुज्या कुटुंबांत अनवार जावंक पुरो, तुज्या कुडीक अनवार जावंक पुरो, ह्या तुज्या बिझनेस असल्यानंतर तुका गोलमाल करून तुका बुडेला जावंक पुरो. कितले आसा तकले. आतां पळया न्ही, आतां एकलो मॅनेजर जावन काम करतलो, काम सोडून मागीर कितें जालां ताजेन ताणें सुरू केल्लें ना गी. हो, हांगा दनियाक 8 पाय दिल्लो आनी आपणाचें सुरू केल्लो, ताच्या कंपनींत काम करचो ताका 8 पाय दिना गी. सांगा, खंडीत दिता. कोंदा पापा तेंदू परिहार. हांगा 7th आसले 8 पाय दिवन गेल्यात आनी दुसऱ्या 7th सरवाल्यात, पूण ताई ते वाट्यार पडल्यात. उक्त्या सांगता हांव तुमकां. आतां नात तेका भाव बहीण तशें केदिंगस आमी चिंतूंक नसो. ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ. कितें आसा? कोणाच्या एकवटांत? काल आमी गायले सकड सांगता मेळो सोमियाची स्तुती करी, सर्वांक सांगता घेवन ओडवीक ताची गावी. सकड सांगता मेळो सोमियाची स्तुती करी, सर्वांक सांगता घेवन ओडवीक ताची. देखून पळया न्ही, सोम्या आमचो एकवट गट आसा जाल्यार आमकां भिरांत ना. देखून आमी सुखान आसतना हांगा मागण्यो करतना जावं दी, विनवण्याचे मागण्यो करतना जावं दी, दैवीक कुटुंब आमच्या दैवीक कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. दैवीक कुटुंबाक तूं राखण सांबाळ. तुज्या आमले रगत तूं शेनय दैवीक कुटुंबाच्या हर एका सण्याचेर म्हणून सुखान आसतना आमी मागता. आनी जायत्यांनी म्हणटना म्हज्या कुटुंबान म्हाका पयस केल्यार रे, तुवें म्हाका तुजें कुटुंब दिलां सोम्या. ह्या कुटुंबाच्या भावा भयणांनी म्हाका स्विकार केला, भाव जावन भयण जावन कुटुंबाचो सांदर जावन. देखून कुटुंबाचें बेस्त सप्टेंबरचे 4, 5 आनी 6 तारीखेर वासात कली 17 दिल्या. तुमचे वयर येवची आसात, तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडसय आनी विलाप करीसय. ओळ्यांनी रडचे दीस येतले, विलाप करचे दीस येतले, रुदान करचे दीस येतले. आमच्या समाजांत पळयना न्ही तुमी, टावनांत सिटींत पळोवना न्ही, शहरांत शिकून शिकून व्हडल्या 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 उद्योग तयार केल्ली. आतां तें विमान पडलें, त्या मेडिकल शिकच्या भुरग्यांची कितें सूख आसली. त्या हॉस्टेलांत ती जेवून आसतना तांची कली सूख आसली. इतले पयशे खर्च लाखांनी, फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर, फोर्थ इयर म्हणून लाखांनी करोडांनी तांणी पयशे बांदून ते शिकल्ली. पूण शिकप मुक्तूच्या पयलेंच चिंता आमगे आमी. आज तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकयतात, आज कितले दाखले हांव दिवंक शकता.
भुरगो एकलोच म्हणून तूं एकलेंच म्हणून शिकोवन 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 शिकता शिकताना सर वायट संवयो ड्रग्साच्यो आनी सेक्साच्यो आनी काय पिवण्याच्यो आनी स्मोकिंगाच्यो आनी पुराय वायट इश्टागतीच्यो जावन आज तुमी लाखांनी करशिल्ल्यान तुमच्या भुरग्याक आज तुमचीच भुरगीं म्हाका मम्मी नाका म्हाका डॅडी नाका म्हाका तोच जाय म्हाका तें जाय इतलीं वर्सां आवय बापायनी पोसलां व्हड केलां हर एका गरजा पावल्या आनी 2 वर्सां भितर खाली आय लव यू यू लव मी आय लव यू म्हणून ही आज एकामेकाचीं जाल्यात हांगा केल्लो त्याग सॅक्रिफायस खंय गेला अनुवारां येतलीं तुमी रुदान करतल्यात आनी कितें आनी विलाप करी जाय खंय पळया न्ही या तुमचो दुडू कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या आतां पळया न्ही भाव भयणीनो केदाळ आमचे पोराय मट्ट सडटा सांगा तुमी केदाळा तुजें म्हजें आमचें मट्ट सडटा खावच्यान जावं दी जेवच्यान जावं दी न्हेसच्यान जावं दी भोंवच्यान जावं दी पार्ट्यो करच्यान जावं दी आनी कितें इश्टागतीन जावं केदाळा तुजें आनी म्हजें आमचें मट्ट सडटा ದುಡ್ಡು ಇದ್ದರೆ ದೊಡ್ಡಣ್ಣ ದುಡ್ಡಿದ್ದರೆ ದೊಡ್ಡಣ್ಣ ते माट्ट तुका म्हाका आमकां हांगा आसल्यांक या जेजूच्या एकवटांत आसल्या कोणाक येवचें नाका नाका आमकां सादी जिणी पुरो वास वास तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक माती केल्या भांगारी माती खाता रुपये माती खाता गुडो देवून आयल्या पुरो सगळं गुडो देवून आयल्या पुरो तुजें गरी पोंदा तुंय पोंदा भांगारी पोंदा तुजें सगळें पोंदा पोंदात आनी तुंय कोणें तुका उस्ती जेव म्हणना या पोंडकान पुरी जेव म्हणना तें पोरलां तुका बेरांक कळ्ळें गे कित्याक हांव तुमच्या मुखार अशें उलयतां की ही शिकोण आयकल्यांक तिगेले बूद येवं दी म्हणून आतां तुमी चिंतू पुरो आमकां कित्याक सांगता पाद्र्याक ती आतां शिकोवन तुमकां मात्र गे 23,000 लोक सबस्क्रायबर्स आसात आमच्या ट्रिनिटी DMSन कितलो 23,000 23 या 22.7 सबस्क्रायबर्स आसात ते तरी बचाव जावन दीत म्हणून दुसऱ्यांक कोण आयकोंक नाका ते वचून दीत वळांत आमकां कितें देखील संवसारीक रेस काय नाका हांव वाच मुखार ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली ती मातीत तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्राशितली वय माती आतां सुमार आतां ती उस्तितात खबर आसा तुमकां सुमार 20 वर्सां उपरांत मातयेन पुरो केलां आतां पोर मेळ्ळ्यान तूं कट्टेय खावन सोडलां खंय मातयेन खाली कुटके मेळ्ळ्यात खंय हाडाय मातयेन कितें केल्यांत खावन कुंभ केल्यांत खंय आनी थोडीं आसली ल्हान प्रायाची तांचे पुराय तरणे मांडे आपले तुमी पळय बकऱ्याचे मांडे हाडटा बरो जून जाल्लो हाडटात की तोरणो हाडटात मातयेन कितें केलां पण देवाच्यो केदाळ आमी चिंतलां गे बरें केल्या बरें जातालोय हांगा बरें गेलां बरें केल्ल्यांक बरें जातालें बरें करिनातल्यांक माती खातेली अयो केदाळ मेल्ल्या उपरांत जीव आसतानांत आनी अंत लागीं पावलेल्या ह्या काळार तुमी दिरवी पुंजयल्यान पळयान गे आमकां कळीत ना फाल्यां म्हजो अंत म्हणून आनी पुंजयता हाज्या पयलीं हांवें सांगलां सर्गाक वचून की एक करन्सी आसा जितली बोरींग कामां करताय तितलें पूण तूं आदारताय तें पूण तुका खंय व्हरता संपूर्ण जिविताक व्हरता तुजें पूण तुजें बरेंपण पयतपण भगवंतपण कालतेपण सादेपण भक्तीपण आनी उदारपण आनी तुजें कितलें बरेंपण आसा पळय तें पूण तुका सर्गाक व्हरता संपूर्ण जिविताक व्हरता देखून आमी पिट्टा अशें जावचें नाका पिट्टा अशें म्हळ्यार पयशान मात न्ही एकामेकाक एकामेकाच्या गरजान पावोवच्यात आमचें बरेंपण दाखोवच्यात आमचें उदारपण दाखोवच्यात मुखार वास आनी एक वळ पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्याची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्या ही ग्रेस काय अन्यायान आपणायल्ली ग्रेस काय खंयच्याक उपकारता भाव म्हयनो तुजी ग्रेस काय अन्याय वरवीं जाल्या कोणाक अन्याय करन कोणाक बेश्टोवन या कोणाक गुंडाक धाडन या कोणाक दोगदून
किंवा कोणा किडनॅप करून आपारसून या सोरन तसं खंयची ग्रेस काय तुमच्या ते असं जाल्यार आजच तुम्ही निर्णय घेया नाका सोम्या त्या वरवीं म्हजें सत्यान आसोवचें नाका हांवें जागो आपारसेला ही कितें म्हणटात ही पदवी आपारसेल्या वो दुडू हांवें आपारसेला या कितें अन्यायान हांवें सकड म्हजें करून घेतलां कोणाय कितें तुमकां बगता जाल्यार ते आजच कोणाक दिवंक सपाटीन दिया जाकेवान दिल्या बरी कोणाक हांवें वायट केलां तांकां हांव 4 वांट्यांनी पाटीन दिता म्हणा देखून तुमची कितें म्हणटा शेतां लुवल्ल्या वावरड्याची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या ती तुमचे विरोध बोब घालता आज कोणे हे दुबळ्या धाकट्यांक कश्टांचे कोणे ग्रेस्तांनी पदवी असल्याने धनी धनी म्हणून म्हणजे धनी जावन आयल्लो की सेवाक जावन आयल्लो परच्या शिकोवण्यान तुमी आयकला तुमच्या पैकी कोणेय धनी जावचो बदलाक एकामेकाचे साखोर जायचे म्हणून देखून ग्रेस्तांक सत्राय आमी वाचता त्यात जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:9-11 जेम्स चॅप्टर 1 and verse 9 to 11 किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊस काडलो म्हूण सांगला बाबा हरिक्सनान देवाच्या उतर दिता सांगला तूं किरकोळ म्हणून तूं सादो म्हणून दुबळो म्हणून गरीब म्हणून कांय चिंता करिनाका तूं बापाच्या हातांत आसाय बापाच्या गोपांत आसाय ताच्या आसऱ्याखाला आसाय जाल्यार तो तुका दिसपडतो ग्रास खान जेवण पिवण नेसन आसरो आदार बिडा तो तुका दिता बरी भलायकी तो तुका दिता देखून किरकोळ स्थितीर आसलो भाऊ देवान आपणाक आतां ऊस काडलो देवान वडोली बाबा रोशनान सांगलें न्ही पट्टी बसून हांव आयकतालो ताजे उपरांत तुगे मुखार बसलो ताजे मुखार आयिल्ले बसल्या उपरांत हे पुटी येवन हांवें साक्ष दिली ताजे उपरांत मागीर म्हाका दिल्ल्या देण्यान म्हाका गिटार काडून गिटार खेळोंक लागलो ताजे उपरांत तें इल्लें हांकां देगेन बसून म्हाका वाचूंक सोडलें वाचूंक विसलें ताजे उपरांत म्हाका हांगा येवन एक वर सोलोवंक खाली धाकलो मात्र किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊस काडलो आपणाक ऊस काडलो म्हणून वडवीक चिंतू हांव वाच मुखार तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो तुझ्या ग्रेस कायचेर तूं हंकार दाखयता जाल्यार निमाणे तुझ्या हात पांय पडटाना भाव भयणीनो कोणूच तुका हुंकूंक येना तुझे पयशे कितले आसूं दी कितले दिता म्हळ्यार पूण तुवें कांय करूं न्हय हेरांक तुवें बऱ्यान पळयलां मोगान पळयलां तुजो भाव म्हणून भयण म्हणून लेखून तुवें तांकां तांच्या गरजान पावलाय तुवें विचारीचें म्हणा तिंत धांवून येतात तींच तुज्या गरजान पावोंक येतात देखून ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो उडली हेत्त पिशा म्हणून आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो काडचो आसा तर तुवें जमो केल्लें कोणाचें जातलें म्हण नेंगी हांगाय परतून सत्र दिता ग्रेस्त मनीस तणाच्या फुला बरी नपयस जातलो तणाचें फूल सकाळीं फुलता सांजे त्या भाशेन देखून ग्रेस काय नाका ह्या संवसाराची ग्रेस काय केदिंग साशे नाकात भाव ह्या संवसारान ग्रेस्त जावंक आशेतले ते कितें जातात आमी वाचलां तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 6 आनी वळ 7-10 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 7 to 10 आमी संवसारी संवसाराक येताना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना देखून आमी गायता न्ही मातये तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय मातये तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालीस तांनी आयिल्लो तो कालीस पाटी वेतलोय कालीस तांनी आयिल्लो तो कालीस पाटी देखून ह्या संवसाराक येता आसतना तुवें आनी हांवें आमी कांयच घेवन येवंक ना कोणी आयला गी मनीस जालो कोणी तरी कितें तरी घेवन आयला गी
खालीच सातानी आयिल्ल्या आनी संसार सोड वेता संसार सोन वेता नाही कांयच व्हरूंक शकचे ना कितें तरी व्हरूंक शकता आमगे देखून तो अलेक्झांडर रायान कितें म्हळें हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजी कोड पेट्यान दवरतना म्हजे दोनी हात भायर घाला म्हणलो वय मो आनी म्हजें मोडें म्हजी निर्जीव कोड धाकतर आनी वयच म्हणालो मात न्ही म्हजी कूड हाका ते पोंडासाची व्हरतना तुमी म्हजी आसली कितें भांगार मोतयां पोराय रस्त्यार तुमी शिंपडयचे म्हणालो वय मग कित्याक राया आमनी सारतना ह्या धाकतरा वरवीं म्हाका बचाव करूंक जावना हांवें ह्या रास केल्ल्या मोतयां भांगारा वरवीं म्हाका बचाव करूंक जावना वय मग मात न्ही हांव आयिल्लो खाली हातांनी वेताना खाली हातांनी फाटीं वेता म्हूण सगळ्यांक कळाजे म्हणून म्हणालो खंय कोणी वरिनात बाबा कोणाक व्हरूंक जायना आफ्रिकांत एकल्याक ताच्या खार आसमेत पुरल्लें खंय कित्याक म्हणल्यार ना आनी म्हाका एकल्यान व्हिडिओ धाडलो मेल्ल्या मनशाच्या मोडें पेट्यांत आसा ताका बरयतात विस्की ताज्या तोंडान दवरतात सिगरेट खाल्याक ना आनी एका पेट्यांत कोंबो सगळो जीव आसलो कोंबो धरून ताका पुरला आमकां म्हणी दिल्लो जाल्यार तुम्ही असतात बरें काय कसलें पिशेपण पळया बाबाईन वास मुखार तर खावंक आसा जेवंक आसा नेसोंक आसा पांगरोंक आसा जाल्यार आमी दादोशीच न्ही आमकां कितें म्हणी केलां आमकां कितें जाय मनीस जाल्यार एकला मात्र न्ही आतां मनशाक मात्र न्ही देवार असले हरेक रसनेक माश्टलेक जावं दी जीवदाळेक जावं दी सुकण्याक जावं दी मनजातीक जावं तांकां कितें जाय जीव उरोवंक देवान दिल्लें वारें आसा की ना सगळ्यांक आसा वयना ती कितें म्हणटा जडां वाडोवंक देवान दिल्लो उजवाड आसा की ना सगळ्यांक आसा आमकांय उजवाड आसा वय की न्ही मागीर आमच्या कुडीक कितें म्हणटा स्वस्थ राखोवंक म्हळ्यार दवरूंक म्हळ्यार भलायकेन दवरूंक उदक आसा वय की न्ही हें सगळ्यांक गरज आसा की ना तुमकां मात्र न्ही मनजातीक गरज आसा सुकण्याक गरज आसा जीवदाळीक गरज आसा वय की रसले हरेक रसनेक गरज आसा मात न्ही जीव आसल्या रसनेक खाणाची गरज आसा पिवण्याची गरज आसा वय मू त्या सुकण्याक आनी कांय नेसची गरज ना आमकां मात्र कित्याक म्हळ्यार ते आमच्या सुकी वरवीं नाजाल्यार आमकां कांय नेसोंक नातलें सुकणी नेसता तें सांगा पळया ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिनांती लुवानांती रासकतांती तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसनांगी खंडी जावं सर उत्तम तुमी तांच्या कियत्म्या मोज्यात अधीर जायनाका कांय भियेनाक ठी सयत खाता ते पियेतात पूण रास करता ते ओंपिनांती लुवानांती रास करिनांती तांकां देव पोसता कित्याक ती देवातान पयस वचनात देखून आमकां एक सत्रय आसा उपदेशक अवश्य 12 वळी 1 आनी 2 ऐका तुज्या तरणाटपणारच तुज्या देवास अशी तू ये तुज्या देवाक वळखून घे म्हणून ऐका उपदेशक अवश्य 12 वळी 1 आनी 2 तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारसो उगडास कर तरणाटो आसतना तुज्या रसनारसो उगडास कर कष्टाचे दीस येवचे आदींच आनी म्हाका तातूंत कसलेंच सुख मेळोवंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी सूर्यो उजवाड संद आनी नखेत्रां काळकी जावचे आदी आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येवचे आदी तुझ्या रसनारसो उगडास कर उतरोवन वेच्या पयलेंच तुज्या रसनारसो उगडास कर म्हणटा न्ही शीत वचून पेज जाल्या उपरांत कांय करूंक जायना जाता शीत वतलें तुवें तक्षणा तें वाडूंक नाय देखून सोडलें कितें जाता पेज जाली जाल्यार तुवें काडूंक नाय कितें जाता मोड्डी जाता मोड्डी गोरवांक घालची कितें जाता मोड्डी म्हणटा ताका देखून देवाचे उतार सामका 17 तांदून तो 7वी वळ सांगता पळय न्ही तूं कुडीचो गुलाम जालाय तर कुडीच्यो तूं गरजो काडून तुज्या ग्रेस्कायक तूं आशेताय जाल्यार कितें बरोवन घाला थंय उपदेशका वचोर 12 वळ 7 जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो तुजी कूड ती धरणीत हाडून काडल्या वय मू
उत्पादक ग्रंथ वस्व 3:19 जेनेसिस चॅप्टर 3:19 कितें म्हणटा धूळ तूं धरणींतलो तुका काडलो धरणींतलो तुका काडलो धरणीक तो पाटी वससर कपलासो गाम वारून तुझे पोट भरतलोय वय धूळ तूं आनी धुळीक तो पाटी वेतलोय. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हात. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. देखून तूं कुडीचो गुलाम जायनाका. कीर्तन 40:9 वोळ 7, 8, 9, 10. कीर्तन 40:9 वोळ 7, 8, 9, 10. कोणस मनीस आपणाची सडवण करूंक सकना. देखून तुझ्या दुडवा वरवीं ग्रेसकाय वरवीं कोणूच मनीस हांवें तुमकां सांगलां आपणाची सडवण करूंक सकना. आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. तुझ्या सडवणेचे मोल पयशा रुपार ग्रेसकाय रुपार ह्या संवसारांत आसल्या खंयच्या वस्तू रुपार मोलादी वस्तू रुपार ते फारीक करूंक जायना. जिवाचे सडवणेचे मोल खरेंच व्हड. तुझ्या जिवाच्या सडवणेचे मोल खरेंच व्हड. ते मनशाची तांकी भायर ते तुझ्या थांकी भायर दुडू दिवन ससनाक जेशें करूंक जायना. तुजो दुडू दिवन कोणाकच सर्गा वचूंक जायना. दुडू दिवन ह्या जाकांक पाद्रींक मिसां भेटोवंक सांगून तुका सर्गा वचूंक जायना. सभाजन चिंता तो पयलेंच मरच्या पयलेंच हांव दुडू दिवन वता कोणाक विगाराक. कित्याक म्हज्या खातीर मिसां भेटोवंक आनी म्हाका सर्गाक व्हरूंक. देवाचे उतार सांगता दुडू दिवन ससनाक जेशें करूंक जायना. फोंड केदीस पळयनाशें आनी तुजो पोंड तुवें केदींकच पळयनाशें करूंक जायना. कित्याक पळय शाणे मनीस मरता शाणोय मरता तशेंच पिसो आनी मूर्ख तो ग्रेस्त पिसोय मरता आनी कोण दुबळो आसा तोय मरता. आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्याक सोडून वेतात. आपली ग्रेस काय ते हेरांक सोडून वेतात. कांय सोडूंक ना. देखून म्हज्या काकंतानात आसा न्ही संसार जिवीत शाश्वीत न्हय तरी संसार तुका कित्याक जाय. संसार जिवीत शाश्वीत न्हय तरी संसार तुका कित्याक जाय. स्वर्गार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका ससाय. स्वर्गार दिरवी पुंजय तेदना तुका धन दिरवे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिसतुलाय. धन दिरवे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिसतुलाय. सकड वस्तू देव दिताना खंयच्यात तुका उणे जाय. सकड वस्तू देव दिताना खंयच्यात तुका आमचें समोळ्ळें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. आमचें समोळ्ळें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. वय की न्ही दुसरें खंयचेंच व्हरूंक ना बरें आनी वायट मात्र. देखून त्याच अवस्थेंत कीर्तन 40:9 वोळ 16 आनी 17 कितें म्हणटा ऐका. कोणी ग्रेस जालो म्हूण तूं चिंता करिनाका आतांचो मोसोर करिनाका. ऐका कोणी ग्रेस जालो म्हूण कोणी एकलो ग्रेस जालो म्हणून भियेनाका. ताच्या घरचे वैभव सडटा म्हूण चिंता करिनाका. ताजो घरचो वैभव सडलो कोलवाचे वचून नळ्यांचे वचून आतां टॅरस वचून आतां कहले महाल महाल ताज महाल न्ही कहले महाल म्हूण चिंता करिनाका. तो मरताना कांयच वर्सोना ताचे वैभव ताजो वैभव ताचे फाटल्यान फोंडान देवचे ना. देखून सांगलें तो वैभव घरचो वैभव तुजे कारभार तुजी सरबराई खंयच्याक उपकारा पडची ना. बरोबर ना. देखून आज तुजें म्हणजे आमचें घमन म्हणजे दिश्ट ताजेर नाका संवसाराचेर नाका. आनी एक आमी आयकता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 आनी वळो 18 ते वयर कितें बरलां ग्रेस्त तरणाटो खंय जेस अशें ऐकलो ग्रेस्त तरणाटो. ग्रेस्त तरणाटो तरणाटो अर्थ तो ग्रेस्त. कित्याक तो ग्रेस्त
23व्या वळीन तावन 26वी वळ पर्यंत ऐका 23 to 26 ऐका. ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो. तो ग्रेस्त तरणाटो कितें म्हणटा सासणेक जिबे जोडचे खातीर हांवें कितें करीचें वय मो जेजू सांगले उपादेश पाळ ते हांवें पाळल्यात म्हणालो तरी आनी कितें हांवें करीचें म्हणटा जेजू कितें सांगता ताका. इतलें आयकून जेजून ताका म्हणलें तुवें करीचें जाल्लें एक मात्र उणें तुवें करीचें जालें एक मात उरलां. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिरवें आसतलें. तुजो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी आनी सरकार तुका दिरवें आसतलें म्हणटा ना. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. कर पूण तो तरणाटो उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो. तो तरणाटो कंतिश्ट जालो. कित्याक तो विशेश ग्रेस्त आसलो. तो कंतिश्ट जाल्लो पळोवन जेजून ताका म्हणलें ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. थंय दुबळ्या लाजाराच्या ग्रेस्त मनशाची ओपार दिल्या की ना जेजून. दुबळो लाजार खंय पावलो आब्रामाच्या आनी तो ग्रेस्त मनीस खंय पावलो पाताळाक. देखून 25वी वळ कितें म्हणटा 26वी वळ देखून ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. ग्रेस्तांक संवसारी रितीन ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोंक कितले कश्ट मारतले. एक खरें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार एक खरें म्हळ्यार वंटे केमेल म्हणटा आमी ऊंट ऊंट एक ऊंट पळयला आमी तुमी निट्ट आसा न्ही सुता बरी सोंडी वांगडी कालें ताची घुमटी वांगडी ताच्या उपरांत ताचे पाटी वांगडी पुरा वांगड्यांत सगळें वांगड्या वांगड्या म्हणटा सुवेच्या बिल्ड्यांतल्यान तरी वचोंक शकता खंय. पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले ससारेन प्रवेश जावचो ना. पळया न्ही ग्रेस्त मनशाक स्वर्गार वचोंक कस जातालें. देखून लुकाच्या वांजेलांत हांव 21 वळी 1 ते 4 ते विधवीची खाणीक आसा ग्रेस्त आनी सगळ्यांक दाखोवंक घाले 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 हजारांनी घाले पण विधवीन कितले घाले कोणाची खाणीक देवाक मानवाली ऐका. लूक चॅप्टर 21 वर्सेस 1 to 4. देवाळाच्या दमपेटेन तांदेणी घालतल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबान जेजू पळोवन आसलो. कोणा पळोवन आसलो हाच्या पयलीं सांगला न्ही हांवें जेरुसिकेर 2 लाख आंड्रू सोजू 3 लाख रिक्सन ऑलिवेरा 5 लाख त्या दाळा आमचो विक्रम ओगे बसता गे विक्रम डिसोजा 10 लाख विजय कित्याक मोठो जाल्यार उणे आसो की विजय डिसोजा 15 लाख. कोण पळयता वाचून सांगला कोण पळयता हांगा जेजू कशें पळयता पळया पळया दनपेटेन पयशे घालतना कोणाक पळयता ऐका. ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबान जेजू पळोवन आसलो. दोळे उबान तो पळोवन आसलो. एक दुर्बळे विधवीन तांब्याचे 2 पैसे दमपेटेन घालतना ताणें देखलें. तवळ तो म्हणालो खरें हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळे विधवीन हेरा सक्ता प्रास चड दान घालें. कित्याक हेरा सक्तांनी आपले ग्रेस्त कायेन बरोवन उरलेले तुजी ग्रेस काय तूं दिताय आनी आमचे ग्रेस्त मनीस दितात आनी आमचे हाका म्हणून येतात न्ही ग्रेस्तां कडेन विचारूंक आनी ते दितात काल्याक व्हडली व्हडली बिल्डिंगां बांदूंक त्या बिल्डिंगांचेर तांची नांवां घालूंक मात न्ही मार्बलांचेर तांची नांवां पडून बऱ्या कामाक ते दिनात. सुवार्थेच्या कामाक तांकां दिवं नाका. दुबळ्या तांच्या गरजांक तांकां दिवं नाका. ते पापाच्यांक घर नासलेल्यांक कोणाक कळीच नासतना घर बांदून दिया म्हळ्यार तांकां दिवं नाका. त्या आस्पत्र्यान भरती जाला ताजें बील बांदूंक कोणाकी साथ देना गुठान वचून तें बील बांदूंक तांकां नाका. खंय वाचून सांगतात वय की न्ही पळया. देखून हांवें कालच्या शिकोवण्यान सांगलें न्ही द चर्च ऑफ सर्वीस म्हळ्यार न्हय तुमचे कडचो दुडू आनी व्हडले व्हडले बिल्डिंगां बांदून दवरची. तुमचो दुडू खंय वचाची सगळ्यांचे गरजान पावाची दुबळ्या धाकट्यांच्या. देखून हांगा बरी एक साक्ष दिता त्या विधवेची. देखून आज भाव भयणीनो हाच्या पयल्या वाचपांत हे पळय ग्रेस्त काय तुवें कितें पुंजोवन दवरलां तें सगळें व्यर्थ म्हणटा. कोण म्हणटा सोलोमन राय. तुमकां वेळ आसल्यार ते उपदेशक बूक आवस्वरी 1 to 12 फुल्ल वाचा. ताका दोळ्यांक दिसलें सगळें ताणें आपणायलां.
ह्या सलमावरायाक ताच्या दोळ्यांक मुखार कितें दिश्टी पडलें खावचें जेवचें न्हेसचें पांगोवचें मोलादीक वज्रां मोतयां भांगार मात्रणी सो ताजे बोकरे बोकड्यो गायो बैल पोरा मात्रणी बायलां मात्रणी उपापातीनी म्हणून सगळें ताणें आपणायलें आनी निमाणें तें सगळें आपणायल्या उपरांत तो हें बरयता उपदेशक बरयता व्यर्थच व्यर्थ उपदेशक अवस्वरी 1:2 उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ तुवें कितें पूण जालां तें सगळें व्यर्थ आतां देवाचें उतर व्यर्थ म्हणटा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें कितें गरजेचें देखून हांगा सोम्याक वळखल्ल्यानी ही सर्गीची ग्रेस काय आपणायल्यांनी तुमी मागोवंक शिकल्यात तुमी आमकां गरजेचें मात दिल्या पुरो आमकां मरजेचें नाका आमकां जेजून परच्या एका शिकोवण्यान सांगलें मागण्या विशयान शिकोवन दिता न्ही आयसो दिसपोर्तो ग्रास आज आमकां दी फाल्यां आमी ना जाल्यार आमकां कळ्ळें न्ही तुमी रांदले आण दवरले आमकां उपकारा पडटा आयसो आज फ्रेश आतां वास अवस्वर 2 आनी 21-26 पर्यंत व्यर्थच व्यर्थ सगळें व्यर्थ कारण जो मनीस जाणवायेन बुद्धवंतकायेन आनी हुशारकायेन वावुरला त्या मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नासलेल्याक सोडून वचोंक जाय न्ही पळया न्ही निमाण्या घडये हांवें तुमकां एक फावटी सांगलें न्ही मरणाच्या तोनीर आसा ताका भांगाराची जायतीं दुकानां आसलीं त्या म्हाताऱ्याक प्रायवन मनशाक मरणाच्या तोनीर आसतना सगळें आयल्या ताका पळोवंक निमाणो स्वास सोदच्या पयलें आनी आयिल्ले सगळ्यांक पळोवन दोळे इल्ले उक्तेकन पळयता सगळीं आयल्यांत सगळीं आयल्या सगळ्यां पळयल्या प्रमाणे तुमी सगळीं आयल्यात गे म्हजी आंगडी कोण सांबाळटा मेल्ल्या मनशाक मरच्या मनशाक कितें करता तुमकां बस आंगडी कोण सांबाळटा आनी आंगलें कोण सांबाळटा न्ही गे त्या दाळ्यांनी मान्या कडेन आमकां कळटा कितें उपकार तो उडोवला आमी आयकलें सगळो संवसार जिखून देखून त्या घडये म्हाका हे संवसाराचें खंयचें नाका हांवें जोडुल्लें आसा ती सर्गीची ग्रेस काय हांव जोडून आसा आपणावन आसा ती ग्रेस काय घेवन हांव येता आनी ती खंयची ती ग्रेस काय इल्ली समजून घेवया हांगा कितें वाचलें तें वाचून काड त्या मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नासलेल्याक सोडून वचोंक जाय हे व्यर्थ व्यर्थ आनी एक वड अन्याय मात्र अन्याय कित्याक सूर्यपंदा मनशान कश्टान आनी मिनातेन केल्ल्या सगळ्या वावरावर कोणे कोणे वावरचे आनी कोणे कोणे खावचे वावर कोणा कोण असो आनी खावचे आनी कोणे कोणे न्ही पळया न्ही सबारपटी आमी सुरता दीस रात वावर करून तुवें पोजयला कोण फायदो जोडटा काम करनातली तुजीच भुरगीं आनी कोण हांव पुरो मोगान तुवें केलां पूण तुवें ताका आलसी केलां एक दीस येतालो तूं गेल्ल्या उपरांत तुजें सगळें हें जाल्ल्या उपरांत तोय वेचीक पोत व्हरून गेलो न्ही सगळें काबार जातात कितें जालें कसली गत आयली ताका उडो सांगला न्ही दुकोळ पडलो दुकोर आयले दुकरांनी खंयचे उश्टें खावंक लागलो त्या दाळ ताका बूद आयली कितें म्हणून बूद आयली म्हज्या बापाच्या घरा दैत्य आसा सांबाळाच्या दवरल्यांकी आसा शेकीन ताका बूद आयली म्हणून देखून मास ताचे सगळे दीस कंती बरीत ताचें काम एक व्हड त्रास रातचे लेगून ताचे मोतीक समाधान ना समाधान ना हे व्यर्थ तुवें पुंजोवन दवरलां आनी निमाणें संवसार सांडून वताना हो तुका व्हरूंक जायना म्हणून ते आनी कोण गिळटा या आनी कोणाक तें मेळटा म्हणून तुजें समाधान वगडायता तें व्यर्थ मुखार वास खावन पिवन आपल्या वावरान सूख भोगचे प्रास चड बरें मनशाक दुसरें कांयच ना जेजून तें सांगलां न्ही माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 6:25 आनी 26 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका उडोवला आमी आयकलें खावंक जेवंक न्हेसूंक पांगरूंक आसलें आमी दादोशे सय म्हणून पळय मग पावलान सांगलें तिमोथी कितें सांगलें 8वी वळती तिमोथी चॅप्टर 6:8
1 Timothy chapter 6 verse 8 गी तर काऊंक जेवंक नेसूंक कांक पांघरूंक आसत जेवंक जाल्यार नेसूंक पांघरूंक आसा आमी जाल्यार दादोशीच आमी सई. दादोशीच सई पळया न्ही तितलेंच आसलें आमी दादोशी सई जाल्यार जेजू म्हणटा हांगा खावंक आसा जेवंक आसा चड हुस्को नाका कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगुरचें चड हुस्को नाका कानाप्रास जीव उरतो. राव थंय ताज्या उपरांत 31 वाचता तूं 31 देखून मॅथ्यू 6:31 देखून कितें खावचें कितें आनी खावचें. कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाका. खंत करिनाकात हे सगळे स्वच्छ अनुभवार्थ्यांनी अनुभवार्थ्यांनी मात्र तांकां खावंक जेवंक अनुभव देवाची वळख नासलेल्यांनी मात्र हें स्वच्छ या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. ते बापाक तुमी वळखाले जाल्यार वडोल तुमच्या तरणाटपणार्थ आयकाला म्हण तुमी कोणाक वळखाचे ताका वळखाचे ती एक वळख वाचून काड आवस 12:13 उपदेशक आवस 12:13 ऐका. हे सगळे आयकून जाल्या उपरांत निमाण एक उतार देवाक भिवून चल आनी सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ. देवाक भिवून चल ताज्यो आज्ञा पाळ. कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगवचें म्हणल्यार आशा तूं कितें तुका हुस्को नाका हें सगळें तुका जाय म्हणून कोणा कळीत आसा. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. तरी बापायच्या हातांत पडचें कशीं आवय बापायच्या हातांत आसल्या भुरग्यां आवय बापाय सांबाळटात गी ना तांचे थंय पयस गेल्यार तांची खुशी करूंक आवय बापाय कुटुंबांत पयस गेल्यार वाटेर पडटात गी ना इश्ट आसात म्हणून खंडीत पडटात. देखूनच आतां आमी कसली ग्रेस काय आपणाची हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटा. कोलोसांकारांक बरयल्या पत्रांत वचप 3 वळी 1 तावन एका कोलोसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 to 11 पर्यंत. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. सर्गीच्या वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. देखून सर्गीच्या वस्तू देखून आमी म्हणटा न्ही वडवी काय ग्रेस तुकाय म्हाका सारकी त्या जाय सोमी म्हजें वर्तें ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय ग्रेस तुकाय म्हाका सारकी त्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय. सर्गींची ग्रेस काय तुमी आपणाया ह्या जोडा. संवसारी वस्तूंक गमन दिन हाका गमन दिनाका म्हणटात. संवसारी वस्तूंक गमन दिन आसतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. कित्याक पळय तें उरचें बाळचें सदांकाळ तुका सांगात दिवचें. सर्गींच्या वस्तूंक चड तुमी मोल दिया. कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सवय देवा थंय लिपोवन आसा. आमी ह्या संवसाराक मेले हांव संवसारच्या सर कित्याक म्हणटात वडण्यांक आशेक मेले हांव आनी आमची जिणी सोम्या सोम एकवटल्या देखून सर्गींच्या वस्तूंक तुमी आशेवन रावा. तुमची जिणी क्रिस्त सवय देवा थंय लिपोवन आसा. आमचे जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातले. कितें तुका ससनाच्या ससनाक जिवंक तुका उपकार पडटा तें जोडा. आतां आमकां खंय जिवंक आसा संवसारान दी सरकार कोण आसा देखून आमी जायते सांगलां हांगा सोम्या सोम्या जाल्यार मरतना सोम्या सोम्या मेल्ल्या नंतर live in peace, die in peace, forever you will be in peace. Live with Jesus, die with Jesus, forever and ever you will be with Jesus. पूण संवसारी मनीस कित्याक पुराय करता मुखार बरयलां तें तूं संवसार असो जाल्यार ह्यो सर संगती तुजे थंय दिसून येतात कसल्यो त्यो ऐका. ह्या पसून तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारी खुशालायो ओडण्यो उमटून काडा. व्यभिचार अनिस्कळपण कामाचार खोट्यो वडण्यो आनी अपस्वार हें सकड संवसाराक संबंद जालें कुडीक संबंद जालें वडण्यांक आशेक स्वार्थाक संबंद जालें सकड त्यो तुमचे तावन अलग करा पयस करा. असल्या वायटाक लागून देवाचो क्रोध देंवता. एक काळार असल्या तुरयांनी तुमकां वेडो घाल्लो आनी ह्या खोट्या वटण्या प्रमाणे तुमी जियोवन आसल्यात. पूण आतां राग क्रोध करीमस्त निष्कुचार आनी गाळी सवय जितली चड तुजी ग्रेस काय दुडू आनी कितें आशा म्हणटना आमी सकड तूं मेतेज जावन आसा. राग गी हांकार गी गर्व गी द्वेश गी मोसोर गी ह्या स्वार्थ गी आनी सर वडण्यो गी आशा गी ताळण्यो गी कितें सकड दोळे दाखयतात तें सकड आपणावची वडणी गी बदलाक हें सकड पयस करून तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय खंडी जावन तुका ह्यो वडण्यो येनात संवसार तुका येना. जेजू की संवसार दाखयलो कालच्या शिकोवण्यात सांगलें सैतान वैमू हें सकट तुका दिता वैभव तुका दिता पदवी तुका दिता म्हाका नमस्कार केल्यार वैमू केलो गी निकाळंग असो म्हणाल
कित्याक बापा सो मेळचो संतोष शांती समाधान हो संवसार दिवंक शकना. जेजू सांगला न्ही संवसारान तुका शांती समाधान आसचें ना, म्हजें तें तुमकां आसतलें. देखून हांवें तें कांतार केलें, हें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें, हें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें, धनदेरव्यांत हांवें सोदलें, गुरेस्कायेंत हांवें सोदलें, धनदेरव्यांत हांवें सोदलें, गुरेस्कायेंत हांवें सोदलें, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना तें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें, जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें, मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें ताणें दिलें. देखून आमी कितें जोडीचें खंयची ग्रेस काय जोडीचें ऐका. तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रांत वचो 6 ऐका 6 आनी 6. धर्मपालच्यांत वर्ती ग्रेस काय आसा. धर्मपालच्यांत म्हणजे देवाचे उद्धार पालच्यांत वर्ती ग्रेस काय तुका म्हाका आमकां आसा वय वय. पूण तृप्ती जोडलेल्यांक मात्र त्या उतरांत धर्मशास्त्रांत देवाच्या उपादेशांत तृप्ती जाल्ल्यांक मात्र ती आसा ही ग्रेस काय लाभता. ती ग्रेस काय लाभता. आनी ग्रेस काय आमी कशी जोडीचे तांत अवस्वरांत तूं ती मोतीक सांगता ही संवसारची ग्रेस काय तुका नाका, तूं देवाच्या मनशा ही सगळींची ग्रेस काय जोडीची जाल्यार तुवें कशें जियेचें म्हणलें सांगता. 11वी आनी 12वी आनी उपरांत 14वी वळ. पूण तूं देवाच्या मनशा ती मोतीक सांगता पावलो, तूं देवाच्या मनशा, तूं जेजूक वळखल्या, जेजू मोग करतल्या, जेजूची सुवार्ता प्रगट करतल्या मनशा या सर्व संगतीक पाठ कर. खंयच्या संगतीक पाठ करचे. संवसारी संगतीक पाठ करन नितीसो भक्तीसो विश्वासीपणासो माया मोगासो सोसणीकायेसो आनी बळेपणासो पाटलाव कर. आनी बळेपणाचो पाटलाव कर. भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्नीक जिविताचें इनाम जोड घे. पळय न्ही कशी आमकां ही ग्रेस काय. भावार्थाचें झूज, भावार्थ बरोसो पातेने विश्वास मोग दया माया काकळोश ह्या पवित्र आत्म्याची देणी, ह्या पवित्र आत्म्याची फळां आपणावची ही जावन आसा ग्रेस काय सर्गींची. 14वी वळ. तुझे कायदे विश्वासीपणी पाळ. देवान दिल्ले कायदे विश्वासीपणान पाळ. आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यान कथा विणे आनी आक्षेपा विणे जिये. कथा विणे जिये आक्षेपा विणे जिये. मादनी कोलोसकारां पयल्या पत्रां अवस्वर 3 वळ 12 सांगता न्ही देवान विसून काडलेली तुमी ही ग्रेस काय आपणावची कशी ऐका. कितें करीत देवान विसून काडलेली तुमी, देवान विसून काडलेली तुमी पवित आनी ताका मोगाची. ही ग्रेस काय पवित्रपण मोग आनी देखून कणवळायेची दयाळाय दिनपण मोवाळायेची आनी सोसणीकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. कर दया कर सोसनीक कर दया शेगुनानी बरोन म्हाका कर मोग. कर सोसनीक कर दया शेगुनानी बरोन दयाळाय मोवाळाय कालतेपण बळेपण सादेपण भक्तीपण मनशापण देवासपण सर्तजें बरेपण उदारपण हें जावन आसा सगळींची ग्रेस काय. देखून भाव भयण देवाचें उतरां आयकल्ल्या नंतर आनी की चड आनी चड कितें देवाक मान वता देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं मात न्ही बरी साल आमी आदारलेल्या वरवीं संवसाराक आमी पाठ करन संवसारची साल आदारी नासतना देवाचे उपादेश आमी पाळलेल्या वरवीं आज आमकां सगळींची ग्रेस काय ताणें जोड दिल्या मात्र न्ही आनी की सडीत मापान जोडूंक ताणें आमकां वाट दाखयल्या. देखून ही ग्रेस काय जोडूंक आमी कशी वरया आनी त्या वरवीं ह्या ग्रेस कायंत हेरांकी हाडूंक आमी एक ह्या ग्रेस कायक साक्ष जावन जिवंक कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुझ्या पाया तळी भुरगी आमी बापा तुझे आयल्या तुझ्या पाया तळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता
पोळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता भक्ती पोळी. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपोत वेदा देव बापा मानता तसलें जावं म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिने आमच्या लेखेच्या आदामा सर्वीस पोस मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा या वंड्या वायना सोय आज आमकां समेत तुका समर्पित जाता. ह्या संवसारची साल आदारी नासतना सर्गीच्या वस्तूंचेर आमचें गमन दवरूंक आनी ती सर्गीची ग्रेस काय जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता त्यास तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेद्रान सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत तेंचे तुका मोगाच्या पुतावरवी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतली आनी तो मौनी जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत पंदान उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें गीत ताणें कास्ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्प तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा. ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराची नावे येतात आत्मा जय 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 जय. ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच कुसाची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात ती म्हणजे रक्तची काल्स नव्यान ससने करारचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावता सगट परगटोया. Jesus जीवन झाला बाबा जेच्या मोरना आसून ताच्या पुनर्जीवनपण आसूं मी भक्तीपण उडास करता वो जिवीत आसूं रे सोडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता. जेजूची कुडां रगत सवतेला मातसो मेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के पृथ्वीच्या विस्तारलेल्या तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तासो आमी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावटत्यांसो आमचो बावट गट कर तेर कर. त्यास एकवटांत आमी जय शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या
भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें जें पद जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाची मे संगती बगेन दमदूतांनी सब कळ्ळें तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नांतर मरणांतलें सताच्या कोट्यापणांतलें वडण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतलें सर्ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलें सर्ताच्या मारेकार पिड्या शिड्यांतलें सर्तीच्या आपायांतलें सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणे बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतलें सदांच तूं आमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जियेता राजभर चलयता सस्तेच्या सस्नाक सुम्याची शांती सदां काल तुमच्या सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी गुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्ट्यांनी ख्यास्त ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भल्याकीन वखदात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी तुमचे भितर म्हाका पावना म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन Persona, persona, केसरी persona, Gesù dita mogto, केसरी persona. Persona, persona, केसरी persona, Gesù dita mogto, केसरी persona. Muso Gesù, muso somi, muso raza. Muso Dani, Muso Jesus, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani. Mircina, mircina, केसरी mircina, Jesus दिवची शांती तुका थोडी दिवचीना. Mircina, mircina. केसरी मिरचीना जेजू दिवची शांती तुका कोणी दिवची ना Muso Jesus, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani. Muso Gesù, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani. Persona, persona, kaisari persona, Gesù tai perso santas kaisari persona. Persona, persona, kaisari persona, Gesù tai perso santas kaisari persona. Muso Gesù, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani. Muso Gesù, Muso Somi, Muso Raza, Muso Dani. Persona, persona, kidnai persona, Jesus
जेजू बरी शिक्षक तुका कोणी मेळचोना Muzo Jesu, Muzo Somi, Muzo Raza, Muzo Dani. मेळचोना मेळचोना खंडित मेळचोना जेजू बरी बरो गवळी दुसरो मेळचोना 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 खंडित मेळचोना जेजू बरी बरो गवळी दुसरो मेळचोना मुजो जेजू मुजो सोमी मुजो राजा मुजो दनी Muzo Jesu, Muzo Somi, Muzo Raza, Muzo Dani. Muzo Jesu, Muzo Somi, Muzo Raza, Muzo Dani. प्रार्थूया. सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ते तुझी खरी वळख तुवें आमकां उतरां मुखान जोड दिल्याय देख कोणी या फुडां त्या सर्गीची ग्रेस काय आपणावंक सदांच आमकां दिल्या देण्या मुखांत तुजी सेवा साखरी करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आम्ही संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सेवाकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.